दिसांनी स्मार्ट सिटीचे म्हाका दिसता खूबच त्रास जाता पणजेकारांक आनी तुमी टायम एंड अगेन उलयलेले आनी कालूय तुमी पत्ते तिडोक काडली तुमची व्हिडिओ कितें आसा खंयचें काम करता आसतना आमी पयलीं पासून पळयता की त्या कामाचो एक बोर्ड लावपाचो आसता, एक सायन बोर्ड बाबा हें काम कसलें, हे कामाचें ड्युरेशन कितकें, नेचर ऑफ वर्क. तुमी सातकिनेचशें पळयलां थंय सातकिनेच विवांका ताजे कडल्यान अकस्मात रोड ब्लॉक केलो. लोकांक गाडयो सुद्दां काडपाक टायम मेळना, म्हणजे लोकांक खबर सुद्दां ना हो रोड आज ब्लॉक जातलो म्हणून. जर एक 4 दीस पयलीं जर एक पेपराचेर जर एक प्रेस नोट जर दिल्लें बाबा हे रोड हो क्लोज जावपाचो म्हयन्या खातीर, 15 दिसां खातीर, 20 दिसां खातीर, जाल्यार लोकूय आपल्यो गाडयो बरे भशेन लायतले आसल्यो. स्मार्ट सिटीचे आमी पयलीं पासून वळख मारला की हें काम सारकें मॉनिटर जायना आनी सारकें प्रॉपर प्लॅनिंग जायना म्हणून. तरी आसतना आतां सद्या एक कामाक मातसो लेट घेतला, पूण जालां कितें काम सगळ्या सायडींतल्यान काम चालू आसा. तेतून ट्रॅफीक जाम म्हणजे आज तूं जर सातिनीच जर येतलो जाल्यार तुका एकूच रोड आसा कालक आदमी टू बाल भवना कडल्यान भितर येवपाक, आनी त्या एरियेक इतकी ट्रॅफीक जाम जाता. तो सगळो लोड आमच्या फाटल्यान हालतींच्यान लोक येता, आमच्या फाटल्यान सुद्दां तर त्या रोडाचेर घालू आसा. टोटल सगळें जाम जाल्लें आसा. स्मार्ट सिटीचें काम सगळें जाण लावलें 31 मे पर्यंत जावचें म्हणून. लोक म्हणटा एकदांचें आमी ह्या पनवतींतल्यान सुटुया, स्मार्ट सिटी नांवाचे पयलीं सुटुया. धंदेकार सगळे सामके त्रासान आसा. सगळ्यांतल्या हेतून सुटका जावपाक लोक आशेन लावल्या आनी मागता सगळे जाण की हें काम बेगीन सगळें सोंपून म्हणून.